घेऊन कुर्सचे कुरवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्यातही जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या बरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्यास ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दीस पडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचे सुकलेल्या बक्षिदांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडून दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. Matthew chapter 7 verse 11. माथ्यो प्रमाणे शुभ वार्तान 22:7 वळी 11. तर तुमचो सर्गीचो बाप आपणा लागीं मागतल्यांक कितल्यो चड बऱ्यो वस्तू दिना जाय. कितल्यो चड बऱ्यो वस्तू दिना जाय. Psalm 119 verse 68. तो बरो आनी बरें ते तो करता. तो बरो देव बरो हर एक दिसा बरें ते तो आपल्या भुरग्यांच्या जिवितान करता. आपल्या भुरग्यांच्या जिवितान बरेंच ते करता शिवाय अन्याय केदळाय करिना. कित्याक अन्याय आमी केल्यारी परतून तो आमकां वेंगेन घेता आनी म्हणटा की पुता तुवें जायचे म्हज्या बरी कित्याक हांव बरो. पळया उतार म्हणटा सर्गीचो बाप आपणा लागीं मागतना कितल्यो चड बऱ्यो वस्तू तो दिना जाय. कितल्यो चड बऱ्यो वस्तू तो दिना जाय. एक कडेन आमचे दोळे धांपया. आमचे मागणे आयकतलो तो जावन आसा. आमकां हर एक दीस राखतलो तो जावन आसा. दिव्या ताका अर्गा ताका वाकणया ताका दिनवास्या मोगाळा बापा ह्या सकाळच्या वेळार तुका आमी अर्गा दिता बापा. हो दीस तुवें आमकां फावो केलाय. ह्या दिसा आमच्या जिवितांत वर्ती महात कार्य करतलो देव तूं जावन आसाय बापा. आमकां सगळी रात राखून हे सकाळचो उसवाड तुवें पळोवंक आमकां फावो केलाय. तुज्या अगणीत मोगा खातीर आमी तुका अर्घ दिता वाकणटा आनी दिन वाचता. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाच्या न्हू पळय उतार म्हणटा की मॅथ्यू चॅप्टर 7 वर्स 7. मागा आनी तुमी घेतल्यात. सोदा आनी तुमकां मेळटले. बडया आनी तुमकां उक्ते जातले. निजाय की जो कोण मागता तो घेता. जो कोण मागता तो घेता. सोदतल्यांक मेळटा. बडयतल्यांक उक्ते जाता. जरा सोदताय
तुका ते मेळटा तूं बडयताय उक्ते जाते लेस. वळी नवी म्हणटा की तुमचे भितरलो कोण तो बापाय उंडो मागतले आपल्या पुताक फातर दीत. म्हज्या मोगाचे आमच्या भुरग्याक आमी बरेंच दिता की दीस कुसले दिना पार्सले दिना आमच्या भुरग्याक बरी वस्तू घेवन दिता. आमच्या भुरग्यांक विसरला बरो मोबायल दिता. आमच्या भुरग्यांक आदी फुडेंच आमी बऱ्या रितीन थारोवन दवरता तुका UK धाडीचे की अमेरिका धाडीचे की खंयचे फ्लायट तांच्या नांवार कितले पयशे बँक सगळे आमच्या भुरग्या विशीं आमी थारयता. मनीस जावन आमी आमच्या भुरग्यांक बरे वस्तू दिता जाल्यार हांगा म्हणटा गे बरे वस्तू तुमकां दिवंक जाणा तर तुमचो सर्गीचो बाप मनशां आमी जावन एक सण जागो सुरू हे म्हज्या भुरग्याक जाय कोर्टान लडोन ते काण दवरता जाल्यार म्हज्या मोगाचे न्हू आमचो सर्गीचो बाप ताका उलो मारतल्याक तो कितली चड बरी वस्तू आमकां तो दिना गी. कोणे आमकां म्हणला मागा तुमी घेतालो कोणें सांगला गी ये म्हजे लगे माग हांव तुका दिते रावता म्हणला गी ना. जेजू म्हणटा मागा तुमी घेतल्या. आज तुमचो सर्गीचो बाप कितल्यो चड बरे वस्तू तुमकां तो दिवचो ना गी अशें सणसुडीत गी ना म्हज्या मुखाच्या. त्या खातीर आस्तांव सुरू जाता आसा काकुळतीचे मागणे आस्तांव म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या दिसांनी करेजमा पर्यंत सिजो बुधवार पर्यंत कंटिन्यू 3 ते 4 मसी प्रेयर काकुतीचे मागणे आमी मागतले कित्याक तो तयार काकुतार विश्वासी. आज म्हणटा की पळय म्हज्या मोगाचे न्हू आज मलाकी चॅप्टर 3 वर्स 20 आमकां म्हणटा पण तुमकां म्हज्या नांवाची भिरांत धरतल्यांक नितीचो सूर्य उदेतलो ताच्या किरणान भलायकी आसतली. आज म्हज्या नांवाची जर तर तुमी भिरांत धरता जाल्यार तुमकां नितीचो सूर्य उदय करतलो आनी त्या किरणांनी भलायकी आसतली. त्या किरणान भलायकी आसतली. म्हज्या मोगाचे न्हू हर एक सकाळी ताच्या उतराचेर पाती येवया. ताच्या उतरान एक दीस आमी आराम करया. आज तो म्हणटा की जर तुमी मागशात तुमच्या सर्गीच्या बापा लागीं कितल्यो बऱ्यो वस्तू तो तुमकां कितल्यो बऱ्यो वस्तू तो तुमकां दिवचो ना गी. तर जेजू म्हणटा मागा आमी मागूंक जाय जेजू लागीं. मनशाले मागले वय जाल्यार लेका लिमिटेड दिवन आनी 1-2 वर्सांनी पाटी विचारतात कित्याक तांकां गरज आसा. तुमी 10 लाख विचारले वय जाल्यार केदाळा पाटी दिताय खंडीत जावन म्हज्या मोगाचे न्हू त्या पाटी दिवंकच आसा आमकां. 6 म्हयने 1 वर्स दिवंक जायना त्या परतू विचारतात. हांवें तुका 6 म्हयने टायम दिलो 1 वर्स टायम दिल्लो पयशे खंय आसा सहज तांणी कश्ट केले पयशे तुका हेल्प म्हण केला ते पाटी दिवंक. म्हज्या मोगाचे न्हू देव हांवें एक तुमकां लास्ट सुमार तेंपा पयले घडीच सांगले भोव आपुरबायची घडीत अजुनी म्हाका तो घडीतच उडास येता. एक व्यक्ती आपल्या पुताक बैलागांव वचचें जाल्यार हे 5 लाखाची गरज आसली. इवन तिचो घोव ना भाव भयणी ना तो कुटुंब आदाराचो कोण चड आदार ना आनी 5 लाख त्या डेटीर बरयना जाल्यार आनी उरलेले पयशे भरले ते पयशे वेताले. तसल्या संदर्भार पूत म्हणटा मम्मी म्हाका कशे तरी पयशे जाय कित्याक म्हणल्यार म्हाका त्या गांव वचूंकूच जाय युरोप कंट्री वचूंक जाय आनी एजंटान बॉर्डर लायन दिवन जाला तिचेर दुसरी वाटच ना. तसल्या परिस्थितींत सदांच ती मागणी आयकताली. हे टेंशनार पुता जायतो मोग एकलोच पूत घोव ना कांय कोणीच ना एक पुताचेर पातयेन दवरून आसली ती वेता इगर्ची आनी विस्वासान ती जेजू लागीं मागता सुम्या म्हाका वाट दाखय कित्याक म्हाका जाय पयशे म्हज्या पुताक भायर धाडूंक तुवेंच म्हाका वाट दाखोवंक जाय नाजाल्यार तो निराश जाता ताचें काळीज तुटोवन वेता तो कांगाल जाता. सुम्या आज म्हज्या भुरग्याक तुवें विसलाय बरें गूण तुवें ताका दिलाय मागणें जिवी ताका फाव केलाय तुवें हे एका गरजेन आमकां आदार दी सुम्या. आज आदार सोदून तुजे लागीं आयला कोणा लागीं हांव वचूं ना सुम्या
खंयच्या मनशाला घेवन वचूना आज तुज्या लगे हांव आयला तूं म्हाका आदार दी तुवें म्हाका वाट दाखोवंकूच जाय उपास करून मागोवंक लागली थोड्या वेळांनी तिच्या घरा पाटी येयली फास्टींग करनासली ते कळीत ना आनी तिका चक्कर येवंक सुरू जालें आनी पाटलांनी गाडी येताली आनी तकली गुंतास ती गाडी तिका लागली आनी ती धरणीर पडली लोक समोर जालो आनी ते उदक दिलें ती होशार आयली इल्लेशे हाताक लागले आनी ती म्हणटा गी ना म्हाका सणसुरा म्हाका वचूंक जाय तो व्यक्ती ग्रेस्त मनीस तो म्हणालो लोगी की तुका हांव हॉस्पिटलां व्हरता म्हणटा ना ना म्हाका हॉस्पिटल वचचें ना म्हाका पुताचें अर्जंट काम आसा म्हज्या पुताचें काम करूंक जाय बाय प्लीज बस हांव तूं हॉस्पिटलां व्हरता ना म्हाका हॉस्पिटलां नाका म्हाका घरा वचूंक दी म्हाका घरा वचूंक दी ती फास्टिंगार आसा एकदम टेंशन आसा ह्या ग्रेस्त मनशाक कळ्ळें आनी तेणी कंप्लेंट केलें जाल्यार बेश्टे उपाद्र बाय ये प्लीज लोकांक कन्विन्स केलें त्या गाडयेर बसयलें आनी गाडयेर बसतना बडबडता आसा ना म्हज्या पुताक गरज ती एकदम टेंशनार आसली तो ग्रेस्त मनीस म्हणटा बाये इल्लें थंड जा शांत जा कितें प्रॉब्लम्स कित्याक तूं रडटाय कित्याक तूं कावचें नासाय पळय म्हज्या पुता 5 लाखाची गरज आसा हांव म्हजो उपास कर म्हज्या जेजू लागीं मागला म्हजो जेजू दितालोच त्या जेजू म्हाका वाट दाखोवंक जाय त्या खातीर हांव उपास करून सकयल आतां तकली गोली आनी तुजी गाडी लागली जांफरो ती तुजी चूक न्ही म्हजी चूक हे ग्रेस्त मनशाचे काळीज मोवाळूंक लागले ग्रेस्त व्यक्ती म्हणालो लोगी बाये हे म्हजें कार्ड तुज्या पुता सांजेर म्हज्या घरांत धाड सांजेर हो भुरगो गेलो ह्या व्यक्तीन 5 लाख चक्क काडून दवरली ही तुज्या कामाक हे पयशे म्हाका आनी पाटी दिवचे नाका मात्र न्ही तुज्या मम्मीक कामाची गरज आसा हांगा येवं दी काम करून दी हांव तिका हेल्प करता आदार दिता म्हज्या मोगाचेर देव विस्वासी तुजे गरज कितें ताका कळीत आसा तुजे कश्ट कितें ताका कळीत आसा तुजी अस्कत कितें ताका कळीत आसा पळय परतून म्हणटा की सिराक चॅप्टर 34 वर्स 13 पळय सिराक चॅप्टर 34 वर्स 13 इकडे वाचया आमी सर्वेस्पराची भिरांत धरतल्यांक आत्मो जी येतलो परतून वाचया सर्वेस्पराची भिरांत धरतल्यांचो आत्मो जी येतलो कित्याक कित्याक ती आपल्या तारकाचेर विश्वास दवरतात ती आपल्या तारकाचेर विश्वास दवरता तारकाचेर ह्या भयणीन त्याच सोडून जर जेजूच्या मनशाला कोणाले भावंक वचना पळया देवाने व्यक्तीर दिले व्यक्ती म्हणून हे पयशे म्हाका पाटी नाका नाका तुवें घेवन येवंक नसो पाटी नाका म्हाका पळया म्हज्या मोगाचेर देवान दिता आसतना शर्त नासतना दिता देव दिता आसतना लिमीट म्हूण दिना देव दिता आसतना इतलेच तांबरे पाटी दी म्हूण दिना अनकंडिशन देवा समूह एकडे आमचे दोळे धांपया आनी अर्घा दिवे त्या सुम्या वाकण्या त्या सुम्या हांगाशी अपूर्वाची सेबेस्टिना ह्या भयणीच्या फ्रेंडाक किडनीची ऑपरेशन आसले आनी सुम्या लेगीत मागल्या वेळार पळया अपूर्वायन ही भयण टेस्टिमनी दिता ह्या भयणीची टेस्टिमनी आयकुया त्या सुम्याक आनी अर्घा दिवे सांगात मेळून देवा तुझी स्तुती करता देवा तुझो मोग करता देवा तुझो मोग या सगळ्याच्या देवाक आमी स्तुती कर म्हणया वेळार देवा तुझी स्तुती करता देवा तुझो आसा मोग करता देवा तुझो मोग परत म्हणया देवा तुझी हांव स्तुती करता देवा तुझी स्तुती करता देवा तुझो हांव मोग करता देवा तुझो मोग करता म्हणया आमी देवा तुझी स्तुती करता देवा तुझी स्तुती करता देवा तुझो आसा मोग करता देवा तुझो मोग करता म्हजो जीव आसा पर्यंत तुझ्या राजांत पावता पर्यंत म्हजो जीव आसता पर्यंत म्हजो जीव आसता पर्यंत तुझ्या राजांत पावता पर्यंत राजांत पावता परत म्हणे म्हजो जीव आसता हे सकाळच्या म्हणया आमी तुझ्या राजांत हांव पावता पर्यंत पावता पर्यंत सुमिया सुमिया तुझ्या राजांत पावता पर्यंत सुमिया सुमिया तुझ्या राजांत पावता पर्यंत तुझ्या राजांत पावता पर्यंत सुमिया तुझ्या राजांत पावता पर्यंत
तुझ्या राजात पावता परत देवा तुझी स्तुती करता, देवा तुझी स्तुती करता, देवा तुझं मोग करता, देवा तुझं या सगळे छळ म्हणूया, देवा तुझं असं मोग करता, देवा तुझी स्तुती करता, देवा तुझं मोग करता, तुझं मोग करता, म्हजो जीव तुझो जीव आस्ता पर्या, तुझ्या राजांत पावता पर्यंत राजात पावता सदांच मी त्या सुनेच्या मोगात एक समरूया, जीव आस्ता पर्या, तुझ्या राजांत पावता पर्यंत राजात पावता पर्या, समिया सुमिया तुझ्या राजांत पावता पर्यंत तुझ्या राजात पावता सगळे सांगता म्हणून तुझ्या राजांत सुमिया तुझ्या राजांत पावता पर्यंत तुझ्या राजात पावता दैविक सप्तान दैविक सप्तान स्तुती करता सगळ्या सक्तेन सगळ्या शक्तीन हांव सगळे म्हणे आम्ही गायता. दैविक सप्तान दैविक सप्तान स्तुती करता सगळ्या सक्तेन सगळ्या शक्तीन हांव गायता म्हजो जीव आस्ता पर्या तुझ्या राजांत तुझ्या राजात पावता पर्या म्हजो जीव आसा म्हजो पर्यंत जीव आस्ता पर्या आणि तुझ्या राजांत पावता पर्यंत हांव तुका स्तुती करताले म्हाका म्हजो जीव जीव आस्ता पर्या आणि तुझ्या राजांत पावता पर्यंत राजात पावता म्हजो पर्या जीव आसा पर्यंत म्हजो जीव आस्ता पर्या तुझ्या राजांत तुझ्या राजात पावता पर्या. हांव सेबॅस्टिना सॉरेस मारोल रावता. माझ्या फॅमिली फ्रेंडान किडनी ऑपरेशन असले, स्टोन्स असलो, तर ते ऑपरेशनाच्या टायमार ते एकदम सिरियस जाले आणि मागीर वेंटिलेटर असले 3 दीस वेंटिलेटरार. हांवें ब्रदर प्रकाशाक फोन मेसेज धाडली की अशें आसा म्हणून. तर ब्रदर प्रकाशान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड धाडले आनी म्हटलें तूं हे रिपीट कर. तर हांवें ते वर्ड ऑफ गॉड तेजे घोवाक आनी सगळे फॅमिलीक शेअर केले. तर आमी ते वर्ड ऑफ गॉड म्हणीत रावली. आतां ते बरे आसा, वेंटिलेटराच्यान भायर सरला, हॉस्पिटलान आसा पण बरे आसा. डॉक्टरान सांगलां नथींग टू वरी. थँक्यू. प्रेज गॉड. जण एकले 5 बसून यो आम्ही सांगाता मिळून या सकाळी चल म्हणूया. मॅथ्यू चॅप्टर 7 वर्स 7 मागा आणि तुम्ही घेतल्या सदा आणि तुमका मेळटले, बडे आणि तुमका उक्ते जातले. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 1 तुम्ही कळवळचे न्ही, देवाचे विश्वास दवरा, म्हजेर विश्वास दवरा. मॅथ्यू चॅप्टर 21 वर्स 22 जे कितें भावार्थान तुम्ही मागतात ते सगळे तुमका मेळटले. जॉन चॅप्टर 12 वर्स 46 हांव ह्या संवसाराक एक उजवाड कसो आयला, देखून म्हाका सत म्हणटलो काळोखान वचना. लूक चॅप्टर 1 वर्स 37 कित्याक देवाक असाद जावचे कसलेंच ना. परत हांगा 2 टेस्टमनी आयकूया. देवाक आज आमी अर्घा दिवया. Praise be God. I am Teresa. I would like to testify the wonderful things a living God has done for me. Somewhere in the middle of August, I suddenly developed extreme cough. Got the medicine. It did not help me. When I went back to the doctor again, she told me if the cough does not subside within 2 days, you have to get an X-ray done. The same week, I wanted to travel to Mangalore. I was worried. I kept repeating the words which Brother Prakash had given me from the Bible, Exodus 14:14. Within 2 days, the cough subsided. I felt better, went to Mangalore, and came back safely. Thank you, Lord, for protecting me and for helping me with this problem. My second testimony is while returning from Mangalore, my co-passenger suddenly developed suffocation in the middle of the night. There was no help around. I tried to pacify her, but she was restless. Immediately in the heart of hearts, I prayed to my Lord for her. I asked my Lord to help her to get a good sleep till the daybreak.
After 10 minutes, she slept well, only to get up early in the morning with relief. Thank you, Jesus, for the wonderful things you are doing in our life. Where there is faith, where you pray in faith, your prayers will never be unheard. My prayers were answered. Thank you, Jesus. Love you, Jesus. Glorify you, Jesus. Thank you for the countless blessings that you have showered on me. Knowingly, unknowingly, you have blessed me in many ways. With a heart full of gratitude, I thank you, Lord. हांव लुसी मँगलोरतान उलयतां. हांव म्हज्या भयणीच्या पुताच्या मावाची डेनिसाची साक्ष दिवंक येता. ताका पांय दूख आशिल्लो. तशें ऑगस्ट म्हयन्यान आमच्या कुटुंबाची अचानक ताच्या घरा भेट दिवंक गेल्ले हांव. त्या दाडा आमी डेनिसाक पळयतना चलोवंक जायनाशिल्लें. पांयाक बँडेज घाल्लें. गाय आशिल्ल्या कडेन बँडेज ग्रीन कलर जाल्लें. ताका पांय मस्त दुखतलो आनी तो रडनाशिल्लो. तें पळोवन आमकां मस्त बेजार जालें. हांव नर्स जावन काम करतां देखून हांवें ताच्या पांयाचें बँडेज घाल्लें काडलें. त्या दाडा रागात येवंक सुरू जालें. कितें केल्यार रागात रावूंक आयकुना. तक्षण आमी ताका कांकणाडी आस्पत्रेक व्हेलो. थंय ताका टेस्ट केल्या डॉक्टरान एडमीट करूंक सांगलें. ताका टेस्ट पुरा करून पळयलो डॉक्टर. ताका वेरिकोस प्रॉब्लेम आसा. ECG, एको पुरा काड ताका एंजिओग्राफ करी जाय म्हळें. एंजिओग्राफ करूंक तांच्या कुटुंबाक तांक नाशिल्ली देखून 3 दिसांनी आस्पत्रेंतल्यान डिस्चार्ज करून ताका घरा पाटी हाडलो. हांवें आनी तांच्या कुटुंबाच्या सांद्यांनी ब्रदर प्रकाशाक ताचे खातीर मागूंक आनी वर्ड ऑफ गॉड धाडूंक विनंती केली. आमी सदांय वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करून मागतले हांव. आनी सदांय हांव आनी म्हज्या भयणीचें धूव तांच्या घरा वचून ताचो पांयाचो गाय धुवन नितळ करून वखद घालून बँडेज करून येतलें हांव. ताका आतां पांय सगळोच बरो जाला. ताका चलोंक जाता. डॉक्टरान ताचो पांय काट्ट खरें जाय म्हूण सांगलें. पूण जेजून ताचो पांय आपूण कंप्लीट बरो केला. आतां तो बरो आसा. इतलें व्हडलें अजाप केल्या जेजूक जावं अर्गां होगळाप आनी महिमा. तशेंच आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिवन आमचे खातीर दीस रात मागच्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या सांगात्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आनी देवाची विस्नार आशिर्वादां तांचेर मागता. अर्गां तुका जेजू, होगळाप तुका जेजू, महिमा तुका जेजू. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. उतार म्हणटा की आमकां सिराक चॅप्टर 34 वर्स 14 जो सर्वेस्पराची भिरांत धरता तो केदींच काव जेवचो ना वा आपल्या दैर सांडचो ना. कित्याक सर्वेस्पर ताचो बरवसो. सर्वेस्पर ताचो बरवसो. परतून इकडे पळया. जो सर्वेस्पराची भिरांत धरता तो केदींच काव जेवचो ना. काव जेवचो ना वा आपलं दैर सांडचो ना. ह्या भयणीन आपलं दैर सांडू ना. ताबरनाक लावून बसली आनी मागूंक सुरू केलें तिणें. आपलें दैर सांडू ना. देव म्हाका प्रोवायड करतलो. म्हज्या मोगाचें न्हू 2006 हांव इस्रायल वेच्या पयलें हांवें त्या टायमार घर गाणतलें मात्र. म्हाका इस्रायल एजंट म्हणून 2-3 दिसांनी हांव तुका विसा घालता. वेग्गी फारां पयशे धाडीचे. कितें करचें म्हाका कळीत नासलें. सडनली म्हजो एक कजन म्हणा लागलो की ब्रदर हे 6 लाखाचे चॅक तूं इस्रायल वेता म्हाका कळीत जालें. हे घे आनी तूं वच कमोवंक आनी म्हाका पाटी दी. म्हाका अजुनूय उडास आसा. अजुनूय उडास आसा. म्हज्या मोगाचें न्हू. जेन्ना देवाच्या मुखार तुजे समस्या उसारताय. कित्याक हांवें सांगलां म्हणल्यार केदाळा तुज्या सुम्या मुखार तुवें काळें सूख तें करताय. केदाळा ते युक्रिस्ता मुखार तूं बसताय. त्या सुम्याक तुवें जिवीत तूं समर्पण दिताय आनी त्या सुम्याक तूं उलो मारताय. त्यो सुमी तुजे हर एक गरजेन तुका तो आदार दितलो, बळ दितलो आनी सकत लावयतलो. आज म्हणटा की जो सर्वेस्पराची भिरांत. कित्याक देवाचे तर म्हणटा की आज जो सर्वेस्पराची भिरांत धरता तो केदींच काव जेवचो ना. काव जेवचो ना. मात्र न्हय की वा आपले दैर तो सांडचो ना. कित्याक सर्वेस्पर ताचो बरवसो. सर्वेस्पर ताचो बरवसो. एक घडी आमच्या दोळे धांप्या. तो आमचो आदार. तो आमचो बरवसो. तो आमचे सर्वस्व जावन आसा.
आयचो दीस ताचे उतर आयचे दिसा ताचे उतराचेर पातयेणी दवरया. आयचे दिसा तो आमकां चलोवंक शिकयता. आयचे दिसा वायट तो आमकां सुटका लाभयता. आयचे दिसा आमची कावचिणी खंत बेजार तो पयस करता. कित्याक तो आमकां सांडचोय ना, तो आमकां सोडचोय ना. आमच्या भुरग्याक आमी बरे वस्तू दिवंक जाणा जाल्यार आज सर्गेचो बाब ताच्यांनी वर्ती बरी वस्तू आज आमकां तो फाव करतालो. मागया मोगाळा बापा जेजूच्या नांवान आयचो दीस आमी तुज्या हातान समर्पण दिता. बापा तुज्या पुता जेजू क्रिस्तच्या भोवभाग्यवंत अमोलीक रक्तान आमकां धूर निताळ कर बापा आयचो दसत्या वेंटिलेटर आसता म्हणून लास्ट स्टेजीर आसल्या आज प्रत्येक तर कोणी ऑपरेशनाची आज ऑपरेशनची गरज आसा जावं फॉर कोणाची डिलिव्हरीची डेट आसा जावं फॉर आज जावं फॉर किमो घेवंक वयते आसात जावं फॉर डायलिसीस किडनी डायलिसीस वयते आसा ब्लड टेस्ट वयते आसा खंयचे रिपोर्ट आज येवचेर आसा तुज्या नांवाचेर विस्वास तर मागता तुजी दैवीक सगळं तुज्या भुरग्यांची देवे जेजू. आज कोणाची एग्जामी आसा ताणें जायते शिकला ह्या वेळार ते पिडेन आसात कश्ट आसा तुज्या नांवाचेर विस्वास तर मागता बरी भलायकी तांकां प्राप्त कर जेजू. बरी भलायकी तांकां फौज जावं दी सुटसुटीत जावं दी परतून वचून एग्जामीचे पेपर बरयता आसतना जाणवायचो आत्मो तांचे धाड सुम्या जाणवायन तांकां भर सुम्या ताणें बरयता आसतना न्हय तांचे तांकी प्रमाणे तुज्या सक्तेन ती बरोवन दी तुजेर पातयल्ल्या तुज्या भुरग्यांचेर दराळ दिश्टलाय आशिर्वादीत कर म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू प्रत्येक तरान आज 7 तारीख सेंट डॉमिनिक सावियो चर्च वडाला इश्टांत विशेष आराधन संजे 7 तावन 9 वरांपर्यंत मिस अर्गा वाकाणी आणि विशेष आराधन येया सोम्याच्या दैवीक सक्तेचो अनुभव करया. प्रत्येक तरान ह्या ब्रेस्तरा दिसा इन्नर हिलिंग डेलिव्हरन्स मागणे आसतले संजे 6 तावन 9:15 येया आणि एकामेकाक सांगा. कोंकणी ट्रान्सलेट इंग्लिश. तसे फेब्रुवारीच्या 10 तारखेर सेकंड फ्रायडे सर्वीस नेरूल आवर लेडी ऑफ विजिटेशन चर्च संजे 7 तावन 9. तसेच म्हज्या मोगाचे न्हू फेब्रुवारीचे 11 आणि 12 सिंधुदुर्गा आवर लेडी ऑफ रोजरी चर्च बिरुंडा सिंधुदुर्गा ओपन आउटरीच विशेष रितीन पिढ्यातीर मागणे आराधन भुरग्यांक तरणाट्यांक विशेष मागणे सुखे नासतना येया एकामेकाक सांगा. आमच्या एंटायर हांव आनी एंटायर डिवायन मेसेज पंगड येया एकामेकाक सांगा. सोमेची दैवी सकत आमी अनुभव करया. होली लँड टूर कोणाकी आनी थोडीच 1-2-4 नांवां आसात. मार्च 13 तावन 23 पर्यंत 8828470640 सिर्फ होली लँडा विशय मात्र एन्क्वायरी करांगा. विनालय रेसिडेन्स रेटेड फेब्रुवारी 24, 25, 26 9930934302 ओनली रिटेड खातीर मात्र एन्क्वायरी करया. माग्या हर एक वेळा सुमे सांगता एक सवाव्या सुमेची काकूत अनुभव करया. वासा देवाचे उतार त्या उतराचो अनुभव करया. परतच्या टेस्टमनी ऐकूया. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. टेस्टमनी दिवपा लेट जालें म्हूण म्हाका बोगसोणें देवा लागीं बोगसोणें मागता. आनीक मायाचे 7 तारखे मगे माय पडली आनीक 9 तारखे ती हॉस्पिटलांत घायली आनीक दोतोरान सांगलें रगत जाय पयलेय पाट जाय आनी मागीकूय जाय. ते पयलीं रायटान ऑपरेशन केल्लें तेन्ना बरी हें जाली जायत दीस उरली ती 1 वीक मायज ती हॉस्पिटलांत उरली आनी 2 पाटी रगतूय घायलो ती. तेन्ना आमकां हें लिंक मेळो ना ब्रदर प्रकाशाचें. म्हगे भयणीले फ्रेंडान धाडलें हें लिंक आनी मागीर हांवें मागीर मागत रावलें. ब्रदरा पेटिशन धाडलें आनी पेटिशन धाडलें आनी तेणें वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी हांव तें रिपीट करीत रावलें. दोतोरान सांगलें 3 वरां ऑपरेशन म्हूण 1.5 वरान ती ऑपरेशन करून हाडली. तिसरे दिसा ती मातशें वखद घेवन चलयन हाडलें आनी 5 दिसां भितर हांव हॉस्पिटलांत घारी येयली. देवा आर्गां आनी वखदां करता जेजू आर्गां तुका जेजू. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया जेजूस. थँक्यू जेजूस. आनी दुसरी टेस्टमनी मुगे मागे काजन आहले चेड्याक कोणें आनी बायक मारली आनी तो जायते म्हयने आमकां खबर आसना तो हॉस्पिटलांत आसलेलो. ताका हें बी कांय नासलेलो लय नासलेलो कांय ना. आनी मागीर पयर म्हाका तेजी मामी मेळ्ळी आनी हांवें ती खंयचाली आतां चेडकी आसा ती म्हणल्यार आतां आहा बरो उलयता सगलें कोता आनी देवा आर्गां दिता दिन वाजता आनी देवान जायते देवान म्हाका राखला सांबाळला. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया जेजूस. थँक्यू जेजूस. आनी ब्रदर प्रकाशाक
देव बरें करूं म्हणटा आनी ताज्या टिमाक सगल्यांक देवाचो आशिर्वाद घाल म्हूण मागता. हांव हेलेन बॉम्बे तावन पयलें हांव धन्य देवाक अर्गां दितां. ताणें आमचे थंय केल्ल्या अगणीत उपकारां बसत आमी हर एक फावटी आमच्या गरजां खातीर डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन धाडून तांचे लागीं मागोवंक सांगतलें हांव आनी वर्ड ऑफ गॉड विचारतलें हांव आनी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिवन मागणें बसयतलीं. आमी मागिल्ले सर उपकार धन्य देवान आमकां फावो केल्यात. प्रत्येक जावन आमी आमच्या पुता सुनेक भुरग्याचें देणें मागिल्लें. वेळार देवान तें फावो केलें आनी तांकां एका चरख्या भुरग्याचें देणें फावो जालें. आमी धन्य देवाक स्तुती आनी अर्गां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी डिवायन मर्सी बेंड्रा ग्रुपाचो काळजांतान उपकार बावडटां. तांणी आमकां देवाच्या शब्दाचो महत्व समजोवन आमचो भावार्थ वाडयल्ल्या पासत तांचेर देवाची विस्नार आशिर्वादां मागून देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू जिजस, प्रेज यू जिजस, हालेलुया. म्हजें नांव लेटा. हांव एक साक्ष दिवंक आशेतां. म्हजें विजा मेडिकल करतना एक्सरेंत पॅचेस आसले. तांणी म्हजें स्पुटम TB टेस्टा धाडलें. म्हज्या फ्रेंडान ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें. तांणी वर्ड ऑफ गॉड दिलें. Psalm 30 वर्स 2, Psalm 121 वर्स 7. 2 म्हयने जाल्या उपरांत म्हजो रिपोर्ट आयलो. रिपोर्ट नॉर्मल आयलो. कालच्या रिपोर्टांत फंगल इन्फेक्शन आसा म्हणलें. डॉक्टरान तातूंत कांय प्रॉब्लेम ना म्हणलें. येदे व्हडल्या आणवरांतल्या राखल्या सर्वेस्परा देवाक जावं महिमा. वगळाप जेजू, महिमा जेजू. म्हज्या खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाशाक ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. हाय, म्हजें नांव शांती. हांव मँगलोरतान उलयतां. हांव म्हज्या पुताची टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. म्हज्या पुताच्या हाताच्या बोटांक बड्या भशेन वायरस जाल्लें. ताका पेन धरूंक जायनासलें. कश्ट जावन आसले. तशें आमी डॉक्टराक दाखयलें. डॉक्टरान म्हणलें ती वायरस काटकन काडीचें म्हूण. काटकन काडल्यार परतून येवचे चान्सीस आसा म्हूण सांगिल्लें. तशें आमी काटकन काडलें. ताका वखदी घाल्लें. पूण परतून पडून आशिल्लें. तशें आमकां काल करचें कळना. मागीर आमकां ब्रदर प्रकाशाचें मागणेच्या विशयान कळ्ळें. तशें आमी ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें. ताणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. आमी सदांय सांगून आसलीं. म्हजो पूत सांगून आसलो बरो नासलो. मागीर आमी डॉक्टराशी वचूंक ना. आतां 6 म्हयने जाले. ताच्या हाताच्या बोटांत आसली वायरसां एक नात, पुरा क्लीन जाल्यांत. आमी डॉक्टराक दाखोवंक गिना, वखदी घालूंक ना. पूण एक खत मसरिना. फुल्ल परफेक्ट जाला ताजे हाताची बोटां. देखून देवाक काळजांतान अर्गां दिता. इतलें व्हडलें अजाप केल्ल्या धन्य देवाक थँक्स म्हणटा. तशें डिवायन मर्सी ग्रुपाकय थँक्स म्हणटा. आमच्या खातीर मागिल्ल्याक आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिवन देवाचें उतार वाचूंक धैर्य दिल्ल्याक आमकां हर एक तरान देवान बेसावन दिलां. ब्रदर प्रकाशान धाडल्या वर्ड ऑफ गॉडा वरवीं आमी मस्त बरेंपण लाभलां आमकां. देखून आमी काळजांतान देवाक अर्गां दिता. मरिये मायेक वंदिता. थँक्यू जिजस, लव यू जिजस, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया.